पण तूं म्हणटा तशें न्हू तें. गोंयांत सध्या संपूर्ण गोंयभर ही लॉ अँड ऑर्डर ही कोलमडलेली आसा. काल जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ज्या पद्दतीन मांद्रेचो पंच महेश कोनाडकर हेचेर जो प्राणघातक हल्लो जालो तो पळोवपाक गेलो जाल्यार हेच्या सारकें घाणेरडें कृत्य आमी केन्ना आमच्या ह्या तालुक्यांत आयकलें ना. हेच्या पयलीं एकदां किडनॅप केस आयकलेले आमी, पूण हे तेच्या पेक्षा वर्स्ट. हे ज्या पद्दतीन ते बुरखे वगैरे हल्लेचेर जो अटॅक केलो तो म्हणजे इतकी आमकां अनसेक्युरिटी फील करपा सारको की गोंया हें तशें आमकां हें पिसफूल लँड कसो. तेतून करून हो मांद्रे ही एरिया हांगासर येवन ह्या इंटरनल पार्टनर सुद्दां खुबशे ट्युरिस्ट रावता कारण हांगा एक सेक्युरिटी आहा म्हणून. पूण ज्या पद्दतीन कालचो जो प्राणघातक हल्लो जाला तेतून कळटा की आमचे कडेन लॉ अँड ऑर्डर ही पूर्ण कोलमडलेली आसा. जो हल्लो काल जाला तेचेर आयच्या हेचेर न्यूज फ्लॅश जाल्या की काही एक व्हेकल धरल्या, दोग जाणां कोणाक तरी अटक केल्या म्हणून न्यूज फ्लॅश जाता. गॉड नोज की ते त्योच व्हेकल आसात काय तेच मनीस आसात ते फक्त प्रकरण चिड्डोंक जायना. ते योग्य माणसांकूच तेचेर पकडले वचपाक जाय अशें सुद्दां म्हाजें मत आसा. ज्या प्रकारे तो कालचो जो प्राणघातक हल्लो जाला तेचें कितें कारण आसूं शकता हें गॉड नोज. पण आयच्या एका टीव्ही चॅनलाच्या माध्यमांतसून आमी पळयलां की गोंय राज्याचो आदलो मुख्यमंत्री आनी आतांचो ह्या सरकारांतलो आमचो कृषी मंत्री बहुजन समाजाचो लिडर भंडारी समाजाचो लिडर बाब रवी नायक हाणें म्हटलां की शेती जमनी त्यो सध्या विकपाक काडल्यात. हे काही शेतकरी पयशांक लागून एखाद्यो विकल्यो आसूं शकतात, पण विकल्या नंतर सरकाराचो एक कायदो आसा त्यो विकता जाल्यार त्यो जेचे कडेन कृषी कार्ड आसा तेकाच ते घेवपाक मेळटा आनी एक ड्युली एफिडेवीट दिवचें पडटा की आमी त्या शेती सोडून अन्य कसल्या गोष्टीक अन्य वेवसायाक आमी ते वापरूं शकचे ना. पण त्याच्या म्हणण्यानुसार अशें दिसता की त्यो जमनी कन्वर्ट करून त्यो जमनी विकल्यो वयतात, ते भरमसाट किमतींच्यो विकल्यो वयतात. ते बंद खरें म्हटल्यार जावपाक जाय. दुसरें, कोस्टल बेल्टाक आमच्या मांद्र्याच्या आमी कोस्टल बेल्टाक पळयलें जाल्यार अनेक हांगासरल्या हॉटेलियरांचेर सुद्दां FIR रजिस्टर जाल्ल्यो आहा. तेतून आमच्या पॉलिटिकल आमदार मंत्र्यांची सुद्दां नांवां व्हडलीं वयतात. तेतून एका केसीन मुख्यमंत्र्याचें सुद्दां नांव व्हडलें वयता. हे सगळें आमकां गोंयकारांक तशें लज हाडपा सारकें म्हणजे कसल्या लेवलीचेर केसींचेर ही नांवां व्हडलीं वयतात. तशीच आनी एक रातची एक बातमी फ्लॅश जाली. सकाळी म्हाका सगळे उडे वाचता जाल्यार पळयता जाल्यार जे भुतांनी जे भूत म्हणून जे आमच्या गोंयकारांक लागलेले आसा तेचेर जर पळयलें जाल्यार ज्या लोकांनी विरोध केला तेंची खंयच दया माया केली वचना. म्हणजे खुद्द ह्या सरकारांतल्या लोकांची सुद्दां दया माया केली वचना. तुळशीदास नायक हो भारतीय जनता पार्टीचो दक्षिण गोंयचो अध्यक्ष, ताका सुद्दां अटक जाली आनी मागीर बेलाचेर सुटका जाली म्हणून एक बातमी फ्लॅश जाली. तर कितपत हें सगळें योग्य आसा म्हणजे हांगासर स्वता सरकारांतल्या लोकांचेर सुद्दां हांगासर हीत पयलें वचना. म्हणजे हें हो खरोच म्हणजे हेचेर हो अन्याय काय कितें हें आमकां गोंयकारांक आमकां विजिलंट रावन आमकां उड्या दोळ्यान पळोवपाचें आसा. आनी अशें जर चलत रावलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय इज हेडिंग टुवर्ड्स डिजास्टर. इतलेंच म्हाका सांगपाचें. देव बरें करूं.